बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मगाच्या भाव भयणीनो, कीर्तन 120 आणि 4 या कीर्तनांत दावीद राय एक सवाल विचारता. तो म्हणटा, सर्वेस्पोर आमचे सवय नातलो जाल्यार आमची गत कितें जावंक पावते. आनी त्याच कीर्तनांत मुंदरसून तो अखेरच्या वळीत सांगता, 8व्या वळीत, सर्वेस्पोराच्या नावी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. आमकां रचलेलो देव आमचे संगी सदांच आसा. सोम्यान आमकां बसयला, हांव संवसारा पर्यंत तुमचे सवय आसतलो म्हणून. आनी ताणें बसयल्ल्या प्रमाणे आमचे सवय सदांच तो हजर आसा. आनी प्रत्येक जावन बापू सक्रामेंतांत आमचे पासत विशेष रितीन तो हजर जाता. ताच्या हजरपण आमच्या मदें वळखून घेवन ताचें आमी आराधन करया. गावन गीत कन्नड भाशेंत, लोकांत्यदवರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕಾಂತ್ಯದವರೆಗೂ ಇರುವೆ ಎಂದು ನುಡಿದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸ್ವರ್ಗದಿಂದಿಳಿದು ಬಂದಂತ ಶ್ರೇಷ್ಠರೇ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀಡಲೆಂದು ರೊಟ್ಟಿಯಾದ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವರೇ ಆತ್ಮಸ್ವರೂಪಿಯೇ ಆರಾಧಿಸುವೆ ಆತ್ಮದಿಂದ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ. ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಆತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮಾತ್ಮನೇ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, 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 hallelujah,
हालेलुया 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 हालेलुया. आमचो देव आमचे सवे सदांच आसा, कित्याक आमकां सुडका सोडवून दिवचो तो देव जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तकांत आमकां सुटकोचो देव ताची वळख दिता. इस्रायल पोरजा गुलामपणांत आसलेल्या वेळार इजिप्तांत शेळयेच्या त्या रक्ता मुखांतर तांकां सोडवून बसयली सरस्परा देवान. ह्या विशयान आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकत आहों. आमचे मदें तो हजर आसा आमकां सुटका दिवच्या खातीर. आनी तेच शेळयेच्या रक्ता मुखांतर इस्रायल पोरजेक इजिप्त थावन बसयल्ल्या गांवाक वचोंक ताणें वाट तयार केली. तो सुदैव नव्या सोल्ल्यांत आमी पळयता सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या त्या पवित्र अमोलीक रक्ता मुखांतर आमकां सोडयता. ताच्या एकल्याच पुताक संवसारी तो धाडटा आमकां पातकाच्या गुलामपणांतली सोडून सुटका दिवच्या पासत सर्गींची आमी दायज जावन सर्गींची भागीदारां जावन जिवच्या पासत सासणाक जिविताक आमकां वरच्याक सोमी आमच्या पासत आपले रगत वरयता. मोगाच्या भाव भयणीनो, जुलय म्हयनो जावन आसा. सोम्याच्या भोव पवित्र आनी अमोलीक रक्ताक समर्पून दिल्लो म्हयनो जावन आसा. आनी ह्या म्हयन्यांत प्रत्येक जावन त्या सोम्याच्या अमोलीक रक्ता मुखांतर आमकां देवान फावो केल्या सोडवणे पासत सुटके पासत आमी अर्गां दिवंक सोम्याक फावो. मात्र न्ही, त्या सोम्याच्या भोव पवित्र आनी अमोलीक रक्ताच्या संरक्षणाखाल आमी दिसपरते रावून सोम्या ते एक जैते वोंत जिणे जिवंक आमकां वैगापूर्बायचो म्हयनो जावन आसा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज ह्या भोव सक्रामेंताच्या आराधनांत आमी भागीदार जाता आसतना सोम्यान ताच्या पवित्र आनी अमोलीक रक्ता मुखांतर आमकां सोडयलां हें सत आमी वळखून घेवन ताचे तें जैते वोंत जिणे जिवोवच्या कृपा मागया. आनी सोम्याच्या त्या भोव पवित्र अमोलीक रक्ता मुखांतर ताणें आमची सोडवण केल्ल्या पासत ताका आमी अर्गां दिवन ताका आमी वाखाणया गावनये. हिंदी भाशेचें गीत. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. तो गावो हालेलुया, गावो हालेलुया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B903, पान संको 84, पेज नंबर 84, हिम नंबर B93. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से. तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया. आमच्या सोम्यात आमकां शांती समाधान मेळ्ळां. आमच्या सोम्यात आमकां बक्षाने मेळ्ळां. त्या बक्षाने मुखांतर हर एक आमचे फातक ताणें धुवन काडला. ताच्या आराधनाक आमी नितळ निर्मळ काळजां सदांच आयती जावच्याक ताणें आमकां तयार केला.
आणि ह्या पासून सोम्याक आमी अर्गां दिवया, ताची स्तुती आमी गावया, ताका आमी वखाणया. हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से. हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा पाप शाप से. तो गाओ हालेलुया, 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 तो गाओ हालेलुया. सोमी आमचे संगता सदांच आसा, जशें ताणें आमकां बसयला त्याच प्रमाणे हर एक दीस हर एक घडी तो आमचे संगी रावन आमकां चलयता. कसलेच वायटान आमकां जैत वरनाशे, हर एका वायटाचेर आमी जैत वरच्याक तोच आमकां बळवंत करता. त्या देखून आमी भिवची ना, सोम्या ते आमी थंय रावता आनी सोम्याक आमी वाखाणटा. अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से. अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से. तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया, तो गाओ हालेलुया. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सोम्या जेजूच्या पवित्र अमोलीक रक्ता मुखांतर आमकां लाभिल्ल्या सोडवणे पासून सुटके पासून आज ताका आमी अर्गां दिता आसतना पवित्र पुस्तक ह्या विशयान आमकां कितें सांगता. प्रत्येक जावं नव्या सोल्ल्यांत आमकां सबार कडेन वाचूंक मेळटा. हे वर्ते सत थंयसर उगडावपें जाल्लें जेजूच्या त्या पवित्र अमोली रक्ता मुखांतर आमकां कितें सकट लाभला म्हणून सा पेद्रू ताच्या पयल्या पत्रांत आमकां सांगता. अवस्वर 1:18 आनी 19 वळींत. 1 Peter chapter 1 verses 18 and 19 तो म्हणटा, तुमच्या पुर्वजांथावन देंवोवन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत. तुमच्या पुर्वजांथावन देंवोवन आयलेल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयिल्ले रुप्यान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय, पगार आईबावीन आनी खतावीन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. सांपेद्रू मोगाच्या भाव भयणींनो, सुरविला पवित्र सभेक एक वर्ते सत उगडावपें करता. तुमकां सोडयलेले जावन आसा, सक्क तराच्या तुमच्या आदल्या वायट साली थावन तुमकां सुटका दिली जावन आसा सोम्या जेजूच्या त्या भोव पवित्र आनी आमोलीक रक्तान. ती सुटका ती सोडवण मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां हर एकल्यांक लाभलेला. आमच्या पवित्र स्नाना मुखांतर ती आमी जोडून घेतल्या आनी ह्या खातीर आमी सदांच सोम्याक अर्गां दिवन ताची स्तुती गावंक फावो आनी ताच्या त्या रक्ताच्या संरक्षणा खाल सदांच आमी रावंक फावो. सांपेद्रू मोगाच्या भाव भयणींनो आमकां कळीत करता. एफेस घरांक बरयलें पत्र आमी काडलें जाल्यार महापुरबाच्या उतरां थंयसर आमकां वाचूंक मेळटात. पयल्या वस्वरांत तो म्हणटा थंयसर 7व्या
आनी 8व्या वळींत क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आनी ताच्या रक्ता वरवीं आमच्या पातकाचें आमकां बोगसाणें मेळ्ळां. क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं ताच्या रक्ता वरवीं आमकां आमच्या पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळां, आमकां सोडवून लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू. मोगाच्या बाबरीनो, सोम्या जेजूच्या भोव पवित्र अमोल रक्ता मुखांतर आमकां लाभलेल्या त्या कृपे विशयांत सांपाव सांगता ती कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू. ती हांव वर्णूंक सखाना, असाध्य ती जावन आसा. तितल्या वर्त्या मापान देवान ताची कृपा सोम्या जेजूच्या त्या भोव पवित्र अमोली रक्ता मुखांतर आमचेर व्हडाशें केल्या. कुलोसकारांक बरयल्या पत्रांत मोगाच्या भाव भयणीनो सांपावले सत आनी की गुंडायन आमकां उगडापे करता. कुलोसकारांक बरयलें पत्र आमी काडल्यार अवस्वर 1 वळींत तो म्हणटा, ताणें आमकां काळोखाच्या पदवेंतली काडन आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाडन पायल्यांत. सोम्या जेजूच्या पवित्र रक्ता मुखान मोगाच्या बाबा देवान कितें आमच्या जिवितांत केलां म्हूण सांगता थंयसर आमकां काळोखाच्या पदवेंतली काडून आपल्या मोगाच्या पुताच्या राज्यांत हाडन पायल्यांत. त्याच ताच्या पुता मरिफात लाभता आमकां सोडवून म्हणजे पातकांचे बोगसाणें. पळया मोगाच्या बाबरीनो, सोम्या जेजूच्या रक्ता मुखांतर आमकां लाभता बोगसाणें, आमकां लाभता सोडवून म्हणलें सत सांपावल उगडापे करता. तर मोगाच्या बाबरीनो, आज हे सत आमी स्विकार करता आसतना आमच्या दिसपरत जिवितांत जावं पुरो सभा तराचे बांदपास आमकां आसात. विविध तराच्या गुलामपणाक आमी वळख जाता, विविध तराच्या वायटाक आमी बली जाता. पूण ह्या संदर्भार आमी उडास धरूंक जाय. सोम्यान ताच्या पवित्र अमोलीक रक्तान सोडयलेलो हांव जावन आसा, सोडयलेले हांव जावन आसा. आनी ह्या खातीर सोम्याच्या त्या भोव पवित्र रक्तांत हांव सदांच थीर रावतां. ताच्या संरक्षणा खाल रावून हर एका वायटाचेर हांव जैत व्हरता. म्हणलें आज आमी वळखून घेवया आनी सोम्याच्या पवित्र रक्ताचे अमोलीक रक्ताचें संरक्षण आमचेर आमी जोडून घेवया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तुज्या भोव पवित्र आनी अमोलीक रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरता. तुजें अमोलीक रगत म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सौसन्याचेर तकले तावन पांय तळा पर्यंत शेणावन आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण संरक्षण हांव जोडून घेता. सोम्या जेजू, तुज्या भोव पवित्र रक्ताच्या सक्तेन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सौर संद्यांक सर पिडेंतले, सर वायटांतले, सर विघ्नांतले, सर अनवरांतले, पथकांतले, सैतानाच्या आनी दुस्मनाच्या पासांतले, अकस्मीक नातायर मरणांतले आनी जें कितें तुज्या सर्गींच्या राजा विरोध वेता त्या सर्व संदर्भांतले तूं म्हाका राखून व्हर. सोम्या जेजू, तुज्या अमोलीक रक्ताच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुजी गिन्यान, जनवाई आनी धैर्य म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सौर सन्यांक तूं दी. आमचो भावार्थ थीर कर. तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर वाचूंक, तुजें उतर समजून घेवंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय आसली कृपा आनी सकत आमकां दी. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. मोगाच्या बाबरीनो, जेजू आमकां हर एकल्यांक ह्या वेळार सांगून आसा, हांवें तुजो मोग केला, तुजो वर्तो मोग करता. केदींच तुका हांव विसारना, केदींच तुका हांव सांडिना. तुका हांवें सोडयलां, नांवान तुका हांवें आपयलां. तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्यार हांवें खांतयलां आनी ह्या खातीर तुजे अपराध हांव पुसून काडटा. पथकां तुजें हांव बक्षिता, हिमा बरी तुका हांव दवो करता. म्हजे संगी तूं राव,
तुका हांव सोलोवन व्हरता. ती सोम्याची उतरां आतां आमच्या काळजांत आमी आयकुया आनी आमचें जिवीत आमी सोम्याक समर्पण दिवया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E13 पान संको 115 पेज 115 E13. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसोना, तुका हांव विसरसोना. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसोना, तुका हांव विसरसोना. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका पयला, तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाताचेर बरोवन आसा. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका पयला, तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाचेर बरोवन आसा. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसोना, तुका हांव विसरसोना. आपरा तुजें हांव पुसून काडटा, पातकां तुजीं हांव बक्षिता. हिमा परी तुका धोबो करता, पाटये म्हूण आपोवन आसा. आपरा तुजें हांव पुसून काडटा, पातकां तुजीं हांव बक्षिता. हिमा परी तुका धोबो करता, पाटये म्हूण आपोवन आसा. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, म्हाका वेंगून धरताय सोम्या. तुका हांव सांडिसोना, केदेंस तूं म्हाका सांडिनाय सोम्या. तुका हांव विसरसोना, केदेंस तूं म्हाका विसरनाय सोम्या. तुजो हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरता, तुका हांव सांडिसोना, तुका हांव विसरसोना. वैभगाच्या भाव भयणीनो, सोम्या आमकां केदेंस सांडिना, केदेंस तूं आमकां विसरना. आमच्या जिवितांत हर एक दीस आमचे संगी रावून तूं आमकां सोलोवन व्हरता. धराळ मोपान ताच्या कृपेन आशिर्वादांनी तूं आमकां भरता. त्या सोम्याक सबारांनी आज आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगलां. तांच्या जल्मा दिसा संदर्भार, तांच्या काजराच्या दिसा संदर्भार आनी जिणेंत तांच्या कुटुंबान देवान उतरल्या सर कृपे देण्या पासत आज प्रत्येक जावन अर्गां दितात आनी जल्मांच्या संदर्भार देवाक वखणटात. तांचे संगी मेळोवन आमी धन्य देवाक अर्गां पाठोवया. फ्रँक फेर्नांडीस,
विजय रोशन सराव किन्निगोळी, सिंथिया सिक्वेरा, जॅकब डिसोजा पांगला, मुलुंड मुंबय तावन एलिझा सिक्वेरा, तशेंच सिंथिया जेनिफर रॉड्रिगस, ताच्या आवयच्या जल्मा संदर्भार जॅनेट रॉड्रिगसाच्या जल्मा संदर्भार सम्याक अर्घा पटयता. तशेंच 70 आनी 2 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता जॉर्ज सल्डाना, 70 आनी 5 वर्सां जल्मा दिवस एलिझा सिक्वेरा मुलुंडू, 21 वर्सां जल्मा दिवस मेलिसा संभ्रमता. तशेंच ब्रदर मेलरिक रॉड्रिगस जल्मा दिवसा संभ्रमता. ह्या सर आमच्या भाव भयणीक जल्मा दिसाचे शुभाशय आमी पठयत आसतना देवाची विस्तार आशिर्वादां आज सांजेर आमी मागता. काजराचो वार्षिक दीस आज संभ्रमतात आनी धन्य देवा अर्गां दितात. 40 वर्सांच्या काजरा जिविता पासत विजय तावनू, सिसिलिया आनी सिरिल रॉड्रिगस, 15 वर्सांच्या काजरा जिविता पासत देवा अर्गां दितात. सावेर आनी रोशनी गोंजालेस होन्ना वार्तावनू. धन्य देवाक सभाज जणी हांगासर आमकां अर्गां दिवंक सांगलां. तांच्या कुटुंबांत उतरल्या सर बरेपणा पासत प्रत्येक जण अर्गां दितात. शक्तीनगर तावनू शांती मचादो आनी कुटुंब, नवीन गोम्स तोडांबिल तावनू, युरोपांत जेनिफर मिनिजसाक बरें पॉयन लाभलेल्या पासत सर यात्रीक पॉयन बरें जाल्ल्या पासत अर्गां दिता आयडल जेनिफर मिनेजीस. तशेंच कुटुंबांत देवान आशिर्वाद उतरल्या पासत शांती समाधान दिल्ल्या पासत सर कामां बऱ्या तरान जावंक आदार दिल्ल्या पासत अर्गां दिता श्वेता कोलवेंकर. अर्गां पठयता मंगळूर तावनू ऑजवर्ल्ड मोंतेरो, दुवेचे ACC एग्जाम बरें जाल्ल्या पासत अर्गां दिता लाविना बिंडिया फेर्नांडीस. अर्गां पठयता कुटुंबां जाल्ल्या बरेपणा पासत लाविना नोरोना वसई वेस्ट. सर बरेपणा पासत अर्गां दिता विल्फ्रेड क्रास्ता. देवाची खाकूल तबल्या पासत अर्गां दिता रुही लोबो. तांचे सवय मेळोन आमी सोम्याक अर्गां दिवया. आमच्या कुटुंबांनी आमच्या जिवितांत सोम्यान केल्ल्या सर बरेपणा पासत अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभाजन आमकां मागूंक सांगला, मागणी आमी बसयल्ली आसात. तांचो एक घडीभर आमी ह्या वेळी उडास करया. सभार गज्जेवंत आसात, पिडेस्त आसात, कश्टा दुखांत आसात, तांचे पासत आमी प्रत्येक जावन ह्या वेळी मागया. आज प्रत्येक जण आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. भुरग्याच्या देण्या पासत एलिता आनी आलन, तशेंच सर्जरी बऱ्या जावच्या पासत कल्याणपूर तावन मागणी जाता लिल्ली डिसोजा. बऱ्या भलायके पासत अर्गां बऱ्या भलायके पासत मागणी जाता प्रिन्स्टन दांतीस दुबय. तशेंच आमच्या कुटुंबांत अंतरल्ल्याचो आमी उडास करया. सस्नाचो विशय तांकां आमी मागया. आज प्रत्येक जावन कुटुंबांत अंतरल्ल्याचो उडास कडून आमकां मागूंक सांगलेलें आसा. देवादीन डेनिस लोबो पासत, देवादीन जेम्स मोनिस, देवादीन सिरिल मोनिस. कुटुंबांत अंतरल्या सर्वांचो उडास कडून एकल्यान मागूंक सांगलेलें आसा. तशेंच आज मागूंक सांगलां देवादीन विल्सन मथियास विल्फ्रेड निडोडी तावनू, देवादीन मेरी डिसोजा पांगला, देवादीन ॲग्नेल काब्रल, देवादीन जेरोम डिसोजा किन्निगोळी, देवादीन गॉडफ्री डिसोजा, देवादीन डुल्सिन फेरावो, देवादीन बॅप्टिस्ट जॉन बॅप्टिस्ट कर्नेलियो. 8.5 वर्साचो उडास काडून आज आमी मागता. देवादीन कॉसेस डिसोजा मानियुरू मुदरंगडी, देवादीन जेरोम पिंटो 14 वर्साचो उडास, देवादीन एलिझाबेथ डिसोजा ओमजुरू 3 वर्साचो उडास, देवादीन फिलोमिना लुईस, देवादीन अपोलिन डिसोजा, देवादीन मार्गरेट डिसोजा, देवादीन हेनरी डिसोजा. कुटुंबांत अंतरल्याचो उडास कडून मागणी जाता डेनिस कार्डोज आनी कुटाम तेल्लार, देवादीन एंड्रूस एंटनी राज आनी पुलगतींतल्या सरात्म्याचो उडास कडून आज मागणी जाता सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांनी अंतरल्या सर्वांक सोम्याक भेटोवन दिवया. सस्नाचो विशय आमी तांकां मागया. सस्नाचो विशय दी तांकां ही सोम्या
निरंतर प्रकाश तांचेर फंकून दी समाधानांत विशय घेवन दीत आमेन. सरला समेश बाबार त्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत आमेन. सम्या मुखार आमकां समी खालती करून ताचे आशिर्वाद भक्तीपणी स्वीकार करया. ये 13 संतोषाची गीता गावो की तुझी गास्ताव सोम्या भक्तीन वरबे गायन करू स्तुती तुझी गायताव धन्या ताकवाला मी सुरपाटे जशे सांबाळ सदा वेगळी जायनाशे जिनिये तानी मोरनान तशे फळा बरीत करामार जायशे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. मगाच्या भावनो भयणीनो कीर्तन 116 या कीर्तनांत कीर्तनकार म्हणटा सडवून एक अर्गां दिवन काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव सदांच वाखणतलो. आयच्या कीर्तनाच्या श्लोकांत आमी उतरां आयकत हांव आमच्या सडवणे पसत हांव खाल्स उबारतलो अर्गां हांव दितलो हांव वाखणतलो म्हणटा कीर्तनकार. हर एक पोटी मिसाचें बलिदान आमी भेटयत आसतना तेंच आमी करता. पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार देवान आमची केल्ली सडवून सोम्या जेजूच्या त्या पवित्र अमोलीक रक्ता मुखांतर ती आमी वळखून घेवन ताका आमी अर्गां दिता आनी आमचें जिवीत आमी नव्यान ताका भेटोवन दिता. आज हें पवित्र बलिदाना भेटयत आसतना परत आमी आमकां सोम्या मुखार दवरया. एक हाल्स आमी उबारता आसतना तो उंडो आमी सोम्याक भेटोवन तोच उंडो सोम्या जेजूचे मास्सने रगत जावन आमी मास जावन आमी ते सेवता आसतना सोम्या ते सदांच आमी एकवटान रावून ताका मानवोचे जिणी जिवोवच्याक आज प्रत्येक जावन ह्या बलिदाना वेळार सोम्याची कृपा मागया. एक घडीभर मौन रावून आमच्या जिणयेचेर आमी नदर घालया. त्या संगतीन आमी सुकोवन पडल्या. देवाच्या कुशेक काल्तिमान घाल जेवच्या बदलाक आमच्याच कुशेन केदार आमी जियेल्या. ते वळखून घेवन बुक्सने मागून सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसोत बगेव सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोम्या
राखून प्रार्थुया. कनवळ्या बापा, तुझ्या भुरग्यांचेर दयाळ दिश्ट घाले. तुझ्या कृपेच्या देण्याने तांकां अदीक अदीक भर. भवार्थान भरवशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थिरांनी जागृत करून दवर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप. मोइजेन आनी आरोनान ही सर्व अजापां फाराव्या मुखार केलीं, पूण सर्वेस्परान फाराव्याचें काळीज दारूण केलें देखून ताणें इस्रायेलांक आपल्या देशांतली वचूंक सोडलें ना. इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, हो म्हयनो तुमकां सर्व म्हयन्यां पैकी पयलो जातलो. वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो. इस्रायेलाच्या सगळ्या परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा, ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमचे मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तालास करूंक जाय. एक गाराण्याक एक शेळी. ती शेळी खावंक एकूटां भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतेल्या शेजाऱ्यां संगी मेळून तांच्या संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची. हर एकलो कितलें खातलो तें पळोवन शेळी विंचोवंक जाय. शेळी जावंक जाय कसलेंच आयब नासलेली, दादली आनी एका वर्साची. बकऱ्यां वा बकड्यां मदली तुमी ती विंचयेत. ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय. त्या दिसा सांज जाताना सगळ्या इस्रायल परजेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय. उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोनी कांब्यांक आनी ताच्या वयल्या पाटयेक तें सारोवंक जाय. तेस रातीं शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय. उजार भाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये सोवें तुमी तें खावंक जाय. जिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय. बगार सगळी शेळी, तिची तकली, पाय आनी अनकेटी वेगळे करिनासतना उजार भाजून तिचें मांस तुमी खावचें. सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्हय. जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवच्या आदीं लासोवंक जाय. हे परी तुमी तें खावंक जाय. तुमच्या कमराक पाठो बांदा, पांयांक वणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया. वेगीं वेगीं तें खाया. सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परबी. ते रातीं हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वेतलो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशांक जावं मनजातींक जीवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात तीं घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक कुणां जातलें. तें रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासतना मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतेल्यात. संततीतावन संतती पर्यंत
वो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुम्ही संभ्रमतल्यात. देवाचें उतर. श्लोक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. कितें हांव पाटीन दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतल्या बरेपणाक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. श्लोक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. हांव तुजो साकर, तुजे साकरणीचो पूत, म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयल्याय. श्लोक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. हांव तुका अर्गां बलिदान भेटयतलो आनी तुज्या नांवाची वडवीक घातलो. सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो ताच्या सगळ्या लोकां मुखार हांव पाळटलो. श्लोक. सडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलो. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात म्हणटा सोमी. हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्पद्युदा देवाचो शुभ वर्तमान फोदेवरी परगतशाक म्हजे काळीस म्हजे वोन तूं निर्मळ कर. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. समातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या दिसांनी एक सब्बाता दिसा जेजू गोवांच्या शेतां मदल्यान समकतलो. ताच्या शिसांक भूक लागल्ली देखून ते कणश मोडून खावंक लागले. फरिसेवांनी हें पळोवन जेजू लागीं म्हळें, पळय तुजे शिस सब्बाताच्या दिसा करूंक आडवारलें करतात. पूण जेजून ताका जाप दिली, दाविदान आपणाक आनी आपल्या संगत्यांक भूक लागल्या वेळार कितें केलें म्हूण तुमी वाचून नेनात. देवाच्या घरांत भितर सरोन फकत याजकांक शिवाय ताका जावं ताच्या संगताक जावं खावंक आडवारले समर्पीत उंडे ताणें केले नात वे. हर एक साबताच्या दिसा देवळांत याजक साबताचो विशय मोडटा तरी ते गुन्या उपकार जायनात म्हूण मुळांत ते नियमशास्त्रांत तुमी वाचून नेनात. देखून हांव तुमकां सांगता, देवाळा प्रास वर्तो हांगा आसा. म्हाका जाय दया, बलिदान न्हय. ह्या उतराचो अर्थ तुमकां कळीत आसलो जाल्यार निरपराध्यांक तुमी केदेंच अपराधी करते नात, तर मनशापूत साबताचो धनी. देवाचे उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता. शिबरच्या उतरा वरवीं बक्षुपात कामची वाडो भवार्थामचो. मगाच्या भाव भयणीनो, आडवारले तुजे शिस कित्याक करतात म्हणल्या सवालाक हाच्या वांजेलान जेजून दिल्ली ती जाप, म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. सबार कायदे नियम आमच्या दिसपरच्या जिवितांत आमकां पाळूंक आसात आनी ते गरजेचे जावन आसात. साबत विशांती सबार नियम आसली जेजूच्या काळार, आनी असो एक नियम तांतले शिसांनी मोडटना जेजूक फरिसेवांनी एक सवाल केलें, कित्याक ते मोडटात गी म्हणून. आनी जेजून तांकां तिदविलें, म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. ह्या उतराचो अर्थ समजोवंक तो आमकां आज उलो दिता.
कायदे नियमां आमकां जाय, पूण ते आमकां जर बंदिवान करतात तर ते कांय फायद्याचे जायनात. कायदे नियम आमी पाळटा आसतना त्या कायद्या नियमा वरवीं आमी बंदिवान जावन नजो, आमी स्वतंत्र जावन जिवच्याक आमकां दिल्लें ते नियमा म्हणून आमी वळखून घेवचे म्हणटा जेजू. जर आमी पाळच्या कायद्या नियमांत जर मोग ना, जर थंयसर दया ना, काकुळट ना, तर तसले कायदे तसले नियमां खंयच्याक उपकारा पडनात, मनशाक ते गुलाम करतात. तर आज जेजू आमकां कशें आमी कायदे नियमां पाळीचे म्हूण सांगता आसतना आमी दिसपडते पाळच्या कायद्या नियमांत आमी आमकांच गुलाम जावन कायद्या नियमा वरवीं घेतावंगी ह्या चड आनी चड स्वतंत्र जावन आमी जियोंक फुडें सरता. हें सवाल आमकां आमी आज विचारया. आनी प्रत्येक जावन जर आमकां आमी गुलाम करून घेतला कायद्या नियमा वरवीं, तर सोम्या ते आमी स्वतंत्र जावन जियोंक आज सोम्याची कृपा आमी मागया. गीत नंबर C19. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता, ओपून घे सर्व आमचे तुका मी समर्पिता. उंडो गोवासो आनी वायंदा कासो, कानी किरकोळ तरी गुरतो मोगासो. अर्गां बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता, ओपून घे सर्व आमचे तुका मी समर्पिता. म्हज्या बाबानो भयणीनो, आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या वायना सोवे आमच्या तेसाव आनी आमच्या गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवेदादे बापाक मानता तसलें जावन दी म्हणत मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयशेच्या दावा सर्विस्फोर म्हणून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता हांव ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावंक निर्मी. हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन बसुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो वो काही दोनी तिसोनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या अनंत शब्दा वरवीं सगळें तुवें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो थाराक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्रत्म्या वरवीं हांव कुवार मरयेच्या उदेरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कस्त मरण सोंसलें आनी मरणाचे जैत व्हरोन पुनर्जिवंतपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पर्जा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूत आनी समेस भक्ता संगाती तुज्या महिमेचें किर्तन एकाच थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सर्गी तुका जय जय. ओ सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचे ते भोव मोगाळ देखून तुजे ते आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक
वो उंडो आनी ताका सवायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या सिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यानी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pawarta so good pergatuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तेच आमी करतांव. ताच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत खुर्सार खेलायलेली ताची कूड आनी खुर्सार भरयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयतांव. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां पळयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लिया सौदेव आमच्या भगवन बापाक, पिटर पावल आमच्या गवळी बापांक, हेरा सुमेश तुज्या गवळ्यांक आनी मनियऱ्यांक सांबाळ म्हूण आमी मागतांव. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखांत घेवन आमी विश्वासान परतांव. कश्टा दुखींक संपडलेल्या सुमेश तांची दया कर. देसा देसान आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती भावा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक, तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जातांव आनी तुका आमी वखणटांव. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पवनांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्या जेजून आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक एका काळजान एका मनान आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडूं दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटा विघ्नान वरांतले आमकां तूं निवारे. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदारका कुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठय. कित्या रजवडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दंदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर कुटुंब जावं जमलेलें आमकां सांगताय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस ते घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दिने कोटां सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. मग असो एक वटेसो गुर्तू जावं सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां.
देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां आशिर्वाद. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुर्सार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो. आमचे संगी रावन आमकां सोलोन वचतो. देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती ह्या शिळेत एकवटार रावचे आमी सुभागी. सोमया ते म्हणजे देवचे म्हाका फावना उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. गीत नंबर D21 D21. ये मोजा काळजां जेजू सडवोंदारा. ये मोजा काळजांत आनी पिळा थंयसरक जेजू सडवोंदारा. सोम्या म्हज्या मोगा तुजो हांव मोग करता. म्हाका सगळोच दिता. तुका घेवका शेता तुका सेवक लालयता. ये तूं काळजान म्हज्या. आपल्या विजमेत असो तो आमकां उडास दवरता. सुरेस्पर माया मोगासो आनी खाकुलतीन भरलेलो. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाची दिस्त घाल. सर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय. तर आदले पातके जिबे सांडून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. हल्लेलुया हल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हल्लेलुया हल्लेलुया हल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हल्लेलुया. सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार. सोमी आमचो सोडवंदार सदांच आमचो बुजवंदार. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा. राखता आमकां एक दिसा दिवता सोवादा. हल्लेलुया हल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हल्लेलुया हल्लेलुया हल्लेलुया. सोम्याक आमी अर्गां दिवया. हल्लेलुया. मोगाळ पुता सोवे हांव पार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन देव आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.